काल हांवें गोयचे पावर मिनिस्टर सुदीनबाब ढवळीकर हांचो एक स्टेटमेंट आयकलो. आज पेपरार न्यूजूय वाचली. ते म्हणटात की जर सामान्य गोंयकार जे रेजिडेन्सीज आसा तांच्यांनी इलेक्ट्रिसिटी बिलां टायमार भरूना जाल्यार डिपार्टमेंटांचे इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन डिस्कनेक्ट करतलो म्हणून. हांव सुदीनबाबाक आज मडगांवच्या आवाजाच्या तर्फेन रिक्वेस्ट करपाक सोदतां की तांच्यांनी रेजिडेन्सीजाचेर म्हळ्यार सामान्य गोंयकाराचेर एक्शन लास्ट घेवची. पयलीं हे जे गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट आसा, जे इंडस्ट्रियल युनिट आसा, जे कमर्शियल इस्टाब्लिशमेंट आसा, जे आज कोट्यांनी रुपयाची इलेक्ट्रिसिटीची बिलां सरकाराक म्हळ्यार ह्या डिपार्टमेंटाक इलेक्ट्रिसिटीच्या पे करपाची आसा आनी जे ऑलरेडी डिफॉल्टर्स आसा तांचे कडल्यान पयलीं हे तांच्यांनी रिकवर करून घेवचे आनी मागीर सामान्य गोंयकाराचे एक्शन घेवची. कित्याक आज सामान्य गोंयकार आमचो ऑलरेडी फायनान्शियल बर्डनाचेर आसा. म्हारगाई वाडल्या, तांकां घर चलोवपाक त्रास जाता. आज गोंयांत जॉब्स ना जाल्या. तशेंच आज धंदे सगळ्यांचे डावन पडल्या. कोण मुद्दम बिलां पे करनासतना रावना. तांचे एक जेन्युइन रिजन आसा म्हणून तांकां बिलां पे करपाक मातसो डिले जाता और टायम जाता. हांव आशा बाळगितां की मिनिस्टर आमचे रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करतलो आनी गोंयकारांक रिलीफ दितलो.